हे जे अवघे मुठभर लोक जे असतात ते तुमचो वापर करतात. यदा कदाचित भोमच्या नागजरकारांचे एक घराक सुद्दां जर धक्को जर लागलो जाल्यार पयलो विरोध करपा खातीर आनी पयलो JCBचेर चडपा खातीर गोविंद गावडे आसतलो हे हांवें हेजे पयलूच सांगिल्लें आसात. परतू हांव तें सांगता. बोमा वाठारांत फोल्लेन रस्तो नाका अशें म्हणत परत एकदा बोमा वाठारांतले लोक एकठांय आयले. बोमावासियांचे रगत जमनीर साणूंक दिवनाकात. गांवाचें अस्तित्व राखपा खातीर सुरू केल्लो लढो फाटीं घेवपा ना. शरिरांत रक्ताचो थेंब आसी पर्यंत हो लढो सुरूच आसतलो अशी बोमाच्या स्थायिकांची घोशणा. केंद्रीय सरकारान 1060 कोटी रुपया बोमा ते ओल्ड गोवा मेरेन रस्त्याच्या एक्सपान्शनाक लागून फंड सँक्शन केल्यात. मात आमकां फोल्लेन रस्तो नाका म्हणत ताकाच विरोध करपाक बोमा गांवच्या लोकांनी एकठांय येवन बसका घेतली. ह्या वेळार कांय समाज कार्यकर्ता लेगीत थंय हजर आशिल्ले. परवरी देव खापरेश्वराक कुशीक केलें त्याच प्रमाण आमच्या देवदेवतांक कुशीक करपाचें षडयंत्र सुरू आसा अशें थंयच्या लोकांचें म्हणणें. मात ह्या विशीं उलयतना मंत्री गोविंद गावडे म्हणटात कांय लोक बोमावासियांक मिसगायड करतात. नागजर बोमाच्या एकाय घराक धक्को लागलो जाल्यार आपूण विरोध करपाक पयलीं आसतलो अशें तांचें म्हणणें. वयले सायडीच्यान रस्तो जर जाय जाल्यार थंयूय विरोध आसा. आता जो एक्झिस्टींग जो रस्तो जो आसा तो एक्झिस्टींग रस्त्याचें अलायनमेंट म्हजे काळान जावं ना. हे प्लीज हो मिसगायड करणारे जे आसात पयलीं हे सगळ्यांनी लक्षांत दवरपाचें आसा. आनी खास करून हांव भोमच्या वासियां कडेन हांव सांगपाक सोदतां म्हज्या नांवान जे आज आरोळीचे मारतात पळय तो हांव आमदार जावचे पयलू तेजें अलायनमेंट सुरू जाल्लें आशिल्लें आनी त्या वेळाचेर हेच भोमचे लोक आशिल्ले ते म्हाकाय कांय खबर ना. ज्या वेळाचेर चवकशी करता तेन्ना आमी केल्ले आसा. पूण म्हजी एकूच गोश्ट हांव त्या गोश्टीचेर हांव ठाम आसा. जे वारंवार हे जे लोक कोण जे मिटींग घेतात ते मिटींग घेवन भोमच्या लोकांक मिसगायड करतात. अक्षरशः तांकां फटयतात. हांव म्हणटलो हांव परत एकदां सांगता खास करून म्हज्या नागजरच्या भावाक भयणाक म्हजी ताई माई आजी आई आसा तांकां हांव सांगपाक सोदतां की हे जे अवघे मुठभर लोक जे आसात ते तुमचो वापर करतात. हांवें ऑलरेडी सांगिल्लें आसा. आयजूय परत हांव सांगता यदा कदाचित भोमच्या नागजरकारांचे एक घराक सुद्दां जर धक्को जर लागलो जाल्यार पयलो विरोध करपा खातीर आनी पयलो JCBचेर चडपा खातीर गोविंद गावडे आसतलो हें हांवें हेजे पयलूच सांगिल्लें आसात. परतू हांव तें सांगतां आनी एकूच सांगतां गांवचो एकठांय जावपाक तांच्यांनी प्रश्न केला. सगळ्यांनी गांवचो एकठांय जावचो. वयल्यान आसा सकल्यान आसा की मदल्यान व्हरपाचो कशें आसा. गांवचे लोक भायर सरना अशें ते म्हणटात. म्हणजे लोकांक हो जो मदल्यान वचपाचो रस्तो जो सरकारान जो प्रपोज जो केल्लो आसा हो मान्य आसा. हें सिद्ध जाता. हें बरेचशा तांच्यांनी लक्षांत दवरपाची गरज आसा. हांव आदरणीय नितीनजी गडकरी तांचे खूब मना पासून म्हज्या गोंयच्या सरकाराच्या वतीन हांव आभार व्यक्त करतलो कित्याक तांणी हो रस्तो 1060 कोटी आमकां सँक्शन करून कारण आजची रहदारी आनी रहदाऱ्याचेर जाल्ली गर्दी ह्या गर्देंतल्यान मार्ग काडपा खातीर कितेंय तरी उपाय काडपाक जाय. आनी हेजे पयलू आमी खूब संदी ह्याच भोमवासियांक दिल्ली आसात. पूण संदीचो लाभ पत्रकार परिशद घेवन ह्यो सगळ्यो काही गोश्ट तेजेर निवारण जावपाक शकना. आनी जो देवाच्या नांवान जे आज भोमवासियाच्या मना भितर आज भिरांतची निर्माण करपाचो जे कोण प्रयत्न करतात हांव इतलेंच म्हणटलो तेंचे ह्या भूल थापाक तुमी पडूं नाकात. ज्या सातेरी देवळान हांव डेली वतां ज्या महादेवाच्या हांव देवळान वतां प्रत्येक सती देवीच्या पुजेच्या निमित्तान हांव पांय पडपाक वतां. आमकांय ह्या आमच्या भावना ज्यो आसात भक्तांच्यो भावना ज्यो आसात तांची मतां तांची प्रतिक्रिया आमी जाणिल्ली आसात. आनी सातेरीच्या वॉल आसूं किंवा आनी कितें आसूं ते कांयच हानी जावपाना हें परत एकदां हांव नमूद करतां.
आणि शांतपणान सगळ्या भोमावासियांनी विचार करचो आणि हे जे उठसूट टिका करतात तातूंतल्यान कांय निष्पन्न जावपाना इतलेंच हांव सांगपाक सोदतां. आतां 6 लेनीचो रस्तो तुका जाय जाल्यार 45 मिटर्स तुका जाय पडटा. रस्तो फक्त रस्तो ना, रस्त्याच्या सायडीक तुमकां युटिलिटीज घालचे पडटा, उदकाची पायपे घालचे पडटा, इलेक्ट्रिसिटीचे पोल घालचे पडटा. तर तुमी जर रस्तो बांदतलो जाल्यार तुमी म्हणटले तुमच्या गांवांत तुमकां लायट नाका, उदक नाका, तुमी फक्त 25 मिटर दिले म्हणून तुमकां उदक फावना. ना, सरकार म्हणटा तुमकां उदकूय जाय. सो तो रस्तो तो जागो खंयसान येतलो? हो मुद्दो आमी कोर्टान मांडला. आमी सांगता तांकां तुमी फक्त रस्त्याचेच उलयता 25 मिटर म्हणटा. युटिलिटीज कशे वेतले, उदक कशें वेतले, पावर सप्लाय कशें वेतले, तुमचे सर्वीस रोड कशे वेतले? मिनिस्टर गडकरीन सांगला की 7 मिटराचे सर्वीस रोड दोनूय वाटेन आसतले आनी 7 मिटर जाय, कित्याक एक लेन तुका बसवाल्याक वचपा जाय जाल्यार 3.5 मिटर जाय. सो 2 लेनी जाय जाल्यार 7 मिटर जायच. आतां ही बस वेता तुमची लोकल बस, ती कशी वेतली तुमच्या गांवांतल्यान? ती सर्वीस रोडांतल्यानूच वेतली. सो ते रस्ते करपाक तांकां जागो ना जाल्यार ते कितें म्हणटले? आतां तुमकां ते रस्ते जाय न्ही, तुमचे बसीय जाय न्ही, घरां आनीक तोडा. आमचो रस्तो आयलो मदल्यान, आतां तुमी तुमचे पळयात कशें आसा तें. सो हांव मुद्दम हे प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री आसा, मागीर गोविंद गावडे आसा, मुद्दम तांकां रिक्वेस्ट करता की तुमी सगळे येवन बसा हांगासर लोकां मदीं. शेवटी लोक आसल्यारूच म्हणटा तशें गांव उरतले, हे देव आसल्यारूच आमी सगळें आमचें गांवपण उरतलें. सो हांव परत कळकळीन विनंती करता की मात तर तुमी राजकारण आनी सगळें नाका जाल्लो विकासाच्या नांवान पळय सगळ्यो अंधाधुंदी चल्लेल्यो आसा त्यो बंद करचें आनी लोकां खातीर तळमळीन वावुरचें. आख्या गोंयांत आमकां मान आसा मरे गोंयकार म्हणून. गोंयकारांनी आमकां आमी गोंयकार म्हणून सगळो लोक जाणा. इतल्यान आमची घरां मोडटा गोंयकारांची. इतके वर्सां रावन येयल्ले, म्हाका दिसता हें जावंकूच नाशिल्लें पण आमदाराचें. नाजाल्यार तो आमचो वासो कोण विश्वजीत राणे तेजे कडेन खबर घेयात मरे. तेणे 25 वर्सां गोंय चलयलें मरे. कांय बरें शिकतात बरें, कोणाचीच कटकट नासली. तेन्ना आमी हे बीजेपी सरकार विरोधी आशिल्ले 2012. आमी आझाद मैदानार पुलार गेले आमकां एसएमएन सोड म्हणून. तेन्ना एकूच पूल आशिल्लो आनी ती वचून झेट आलयली नाल्या. आनी तेन्ना त्या टायमार आमी ती गेट आलयली तितून सोडवून आमकां पुलिसान सुरवातीक. हांगासून आमी गेले बसीन स्पेशल आमचे पयशे म्हणून. आमकां पयशे दिवन आसले आनी तितून फुडें हांव आसलो गेट हालोवपाक. तरुण मातसो पेपर काड आनी पळय त्या टायमाचो. पूण हांव ह्या सगळे गोंयकारां कडेन मागता की गोंय साल्वार करपाक लागून आख्खे गोंयकार उबे रावपाक जाय. आणि तुम्ही जेन्ना आमचे कडेन हांगासर वोटां मागपाक येता तेन्ना प्रत्येक जाण हे रस्त्याचेरूच उलयताले. ईच अँड एवरी पर्सन. ह्याच लॉनान पयलीं कितले जाणांच्यो मिटिंग्यो जाल्यो. एक तर दीपक ढवळीकराच्यो जाल्यो, दुसरी तो निगळे जालो, तिसरो म्हणजे तो एक गोविंद गावडे जालो. सगळ्यांनी हे रस्त्याचेरूच उलयल्ले आसलेले आनी सांगताले जे कितें रस्त्याचें आमी तुमचें कितें आसा तें बरें करतले म्हणून. आनी तेन्ना एक सदांच एक असो आसता प्रचार की अरे मोगा म्हाज्या मोगा भावांनो आनी भयणीनो अमक्याक तुमी निवडून दियात आनी ताका विधानसभेन धाडात तुमचे आमचे प्रश्न सोडोवपाक. आतां अशें जाता रे? कोण तरी हांगासर प्रश्न सोडोवपाक येता आमचे? कोणूच येना. आनी तेन्ना आमच्या मतांक लागून प्रत्येक जाण हांगासर बोंब मारून वयतात की आमकां मतां दियात, तुमकां आमकां विधानसभेन धाडात, आमी तुमचे सगळे प्रश्न सोडून धाडटले म्हणून. ना, तर फक्त उतरां मेळटा ती फक्त म्हणजे अशी की अशें टेंडर काडून तुमच्या बॉल्सां भरपाचें आसा तीच तुमची उतरां आसा. आमचे प्रश्न सोडोवपाक कोणूच ना. आनी आतां आमचे ते प्रश्न खरे तर तुमी सोडयल्ले आसलेले तेन्नाच तुमकां मानतलो आसलेलो हय तुमी हे जे लॉनान कितें उलयलां तें खरें आसतलें म्हणून. आमकां जाय फक्त बायपास दी तूं आमकां आनी तुजे कडेन आमी कांयच मागना. तूं यो आनी आमकां सांग हो बायपास तुमकां तुमी बेश्टी बोवाळ करूं नाका, आपल्याची नांवां बेश्टी पिड्यार करूं नाका अशें सांग मरे तूं. आमी कित्याक बोवाळ करता मागीर? वयल्यान जाल्यार वयल्यान व्हर, सकल्यान जाल्यार सकल्यान व्हर, पूण घरां साणून वाडो साणून
देव धर्म साणून आमचो सगळें साणून आमकां मोकळें कर आनी आमच्या भुरग्यांक हो गांव आसा तसोच आसुनी आमी तुजे कडेन आनी कांयच मागना. फुडलें तर तुका जाय मत्ता बित्ता जाल्यार तूं चिंत आनी कर, पूण पयशे घेवन येवं नाका हांगा. पयशे घेवन येयले जाल्यार रोखडीच मत्ता चेंज जाता. हें आमी तुजे कडेन मागता तेन्ना आमकां बायपास दी. आमची सगळीं ल्हान व्हडाक कशें पूण आमी घेवन वचो खंय. तुमी हांगासर शेवाळें घेवन येतले, भुरग्यांक शेवाळें घातलें जाल्यार आमी भुरग्यांक खंय घेवन वचो. तूं म्हणची आमकां जागो मागता म्हणून इतलो वाडो आमकां तसो आसुनी आमकां तुजो जागो नाका खंयच्या देशाक उडोवपाक. आमकां जाय आमचो गांव आनी देव धर्म सगळें जाय आमकां. इतलें तुजे कडेन मागता तेन्ना आयकोन घेयात. आमी हांव तेंचे वांगडा ऑफिसां सुद्दां गेले, तेणी सांगलें कितें ते हांकां आपोवन हाडलें फोन करून PWD मिनिस्टराक आनी तिणी सांगलें बाबा हेंचें कितें म्हणटा तें सारकें करा. आतां हेंचे कडेन कितें उलोवपाचें आनी कितें सांगपाचें तांकां. म्हणजे तुमी फक्त आमकां फोटींगपणाचें धन्य करून हांगासर त्रासान घालून सोदता आनी गांवांत तुमी फक्त झगडे लावपाक सोदता. आनी हांव आमच्या बोमकारा कडेन मागता आजून हिंगा बोमकारांक आमगेल्या कोणाकूच खबर ना फाल्यां कितें जाता हांगासर. 60 मिटर रोड आतां पयलीं तेणी इकडेन 7 तिकडेन 7 मागला. 7 7 14 आनी वालेक आसतली तेंची चलपा वाट आसतली म्हणजे 15 आनी 25 मिटर सारके रोड 4 लेन करपाक गोमान कितें उरतालें. आमच्या वाडात वयतलो हो प्रश्न ना. लोकांक हे शेतां पळयता, लोकांक कितें खबर आसा शेतां पळयता कितें म्हणपाक ते व्हडले व्हडले बीम करपाक शेतां पळयतात ते. आनी फाल्यां तेंचे कडेन ते व्हडले ट्रॉली येतल्यो की हांगासरल्यान ते व्हाळा पलतडींतले बॉम्ब आसता तेंचो खावन वता क्रिनी उखलपाक प्लेटी उखलपाक तेका ते जागो जाय. तेन्ना आमचें घर कितेंच उरचें ना. तेन्ना आमी खंय वयतले. आमचो गांव जुंयचो सांतिस्तेव एक सुसेगाद आहलो आनी जायते भुमकार हांव म्हज्या भुरगेपणाक सुद्दां म्हज्या शेपाच्या टायमाचेर पळयता आमच्या गांवांत अजून लेगून आमच्या बाराबरी एक बऱ्या भाशेन आहा. थोड्यांनी आपणाची घरां केल्या थिंगा, थोडे परतून येयल्ल्या कडेन आहात आनी भुमकारांची पळय मायप आसा ती म्हाकाय खबर आहा. पूण हो फायदो आनी आमचे डिवायड करपाक भेदभाव करून ही तांकां मजा दिसता आनी तांकां ह्यो घोटाय मेळटा दिसता गोंयकारांक पयस करपाक. फाटल्या दिसांनी जाल्यार आतां म्हयनो लागून जावंक ना आमचेय मदें योग डिस्प्यूट घालपाक गेलो, योग भेदभाव करपाक. पूण आमी गोंयकार अहेच तुमच्याच वाडो कहो वयर सरलो आनी तेजेर आमी निशेध मारलो. कहो आमी कोणाक कावंटर करून नासतना डायरेक्ट आमी पंचायतीक गेले. पूण पळोवंक गेल्यार पंचायतीचो आमचो ताका साथ आहा. अहेंच तुमच्याय गांवांत म्हाका दिसता अहें जाता. पंचायतीचो साथ आनी गांव पाड. हेका लागून हांव फाटल्या 2-3 मिटिंगांक पळयल्लो येवन जायतो लोक आहलो. आयज भिरांतीन हो लोक ना